वजनमाप खात्यान मडगांवां 3 स्वीट मार्टाचेर धाड घाली. दर बरोवंक नाशिल्ल्या खावपाच्या वेगवेगळ्या वस्तूंची पाकिटां अधिकाऱ्यांनी जप्त केली. ही कारवाय अशीच चालू उरतली अशें अधिकाऱ्यान ह्या वेळार सांगलें. मारवाड्यांचेर कारवाय करिनासतना हे अधिकारी फकत थळाव्या वेवसायिकांक त्रास दितात असो आरोप दुकान धनयान केला. ही आतां ड्रायव जी आसा ही आतां ड्रायव कंटिन्युअस उरतली on all, not only on Sweet Mart, and this is also for the consumer to create awareness की तांणी तांकांय कळपाक जाय की जी डिक्लेरेशनां आसा ती सगळीं आसा त्या प्रमाणे तांणी पळोवन घेवची रिक्वेस्ट. पण तुमी बस स्टँड बी थंय वचून आयला आतां ह्यो ड्रायव्ह म्हणटा ते तुमी? Drive will be conducted in all over Margao, all over Margao. Pressure आमकां फक्त हाजेर स्टिकर ना पूण आमकां कंप्लेन आयल्या म्हणून हांच्यानी केस हे काडटा, स्टॉक व्हरता. हे इतली दुकानां मडगांवान आसात, खंयच्याच दुकानार हात घालूना. प्रत्येक मारवाड्याच्या दुकानाचेर वचून आयले हे, थंय उदक पिवन येता पूण थंय रेट घालना. आमकां हांगा फक्त रेट स्टिकर ना, हाजेर रेट बरोबर आसा, सगळें बरोबर आसा. आनी वयल्यान पुलिसेक वचून कंप्लेन करून हाडल्या हांच्यांनी. इलिगल कांयच ना, सगळें लिगली आसा. वजनय जास्त आसा. आनी वजन जास्त आसा. तांकां सांगलें वजन चॅक करा. आतां म्हाका सांगता ते हे ही कंपनी आमी करना, ही हुबळीच्यान बेळगांवच्यान येता. हाजेर कस्टमर केअर नंबर आमची चूक ना न्ही. धरता जाल्यार सगळ्या मारवाड्यांक आज धरा, जाल्यार तुमचेर हांव कंप्लेन करता. म्हज्या आज दुकानार घालता आनी सगळ्या मारवाड्यांचे अगेन्स्ट तुमी आज घालतले एक्शन. आतां हे हाणें बरयलां न्ही, हांवें कितें सांगलें, हाजेर स्टिकर ना बरोबर. नॉर्मली कितें प्रोसिजर आसता, हाजेर स्टिकर ना, तुमी येवन आमकां एक इंटिमेशन दिता की भाऊ हो हो तुमचो माल, आयका एक मिनीट आं, हो आसा इतल्या पाकिटांचेर तुमचो स्टिकर ना, 2 दिसान तुमी स्टिकर मारना जाल्यार आमी माल जप्त करता, बरोबर? वजन हो सारकें आसा सगळें. हो आतां आयला दिसतलो माल काड. हांवें ताका सांगलें 2 दीस दी म्हाका टायम, तुका सगळीं स्टिकर हांव दिता. आज म्हाका सांगा, सगळे मडगांवां आनी मारवाडी विकना? सगळ्या आमच्या दुकानार कित्याक? म्हणजे खंय ना खंय अंडर प्रेशर आयल्या. म्हाका सांगा आतां हांव हांव हाजेर बरयता, तुमचेर बरयता, तुमकां 20 दुकानां दाखयता, ताचेर हो माल मेळटा, हो माल मेळटा. त्या दुकानाचेर कित्याक ना रेट आज?